आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आज राष्ट्रपती भवनान पद्म पुरस्कार प्रदान करतल्यो। आदले उपराष्ट्रपती एम व्यंकय्या नायडू आनी भरतनाट्यम नृत्यांगणा डॉ पद्मा सुब्रमण्यम हांकां पद्मविभूषण प्रदान करतली। डॉ बिंदेश्वर पाठक हांकां मरणा उपरांत पद्मविभूषण पुरस्कार दितले। अभिनेतो मिथुन चक्रवर्ती, गायिका उषा उटूप हांकां पद्मभूषण पुरस्कार दितले। पद्म पुरस्कार हे देशांतले सर्वोच्च नागरी पुरस्कार आनी ते पद्मविभूषण, पद्मभूषण आनी पद्मश्री ह्या 3 श्रेणींत प्रदान करतात। 2023-24 ह्या अर्थीक वर्सांत देशाचें एकूण प्रत्यक्ष कर संकलन 17.60% वाडून 19,58,000 कोटी रुपया इतलें जालां। फाटल्या वर्सा 16,64,000 कोटी रुपया आशिल्ले। हे अर्थीक वर्सांतलें संकलन अंदाजपत्रकाच्या अंदाजा पेक्षा 7.4% अदीक आसा, म्हणजे 1,35,000 कोटी रुपया चड आसा। गोंयचे पर्यावरण आनी अस्मिताय राखपाचें उतर दिवन गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीन काल लोकसभा वेंचणुके खातीर 21 वचनां सयत आपलो जाहीरनामो उजवाड आयलो। ह्या वेळार गोवा प्रदेश काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष अमित पाटकार हांचे बरोबर विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव, आमदार एल्टन डिकॉस्टा, उत्तर गोंयचो उमेदवार ॲडव्होकेट रमाकांत खलप आनी दक्षिण गोंयचो उमेदवार कॅप्टन विरियाटो फेर्नांदीस हाजीर आशिल्ले। केंद्रांत सरकार जातकच जाहीरनामो चालीक लायतले अशें पाटकार हांणी सांगलें। भ्रश्टाचार, ड्रग्साचो वेपार, शिंदळकी धंदो आनी हेर गजालींक लागून गोंयची वळख इबाडपाक लागल्या असो भंय राज्यांतल्या लोकांक आसा, पूण आमचे पक्षाचे दोनूय उमेदवार लोकसभेंत हे प्रस्न मांडटले आनी ते सुटावे करतले अशें उतर पाटकार हांणी ह्या वेळार उलयतना दिलें। पर्यावरण, रानवटी जनावर आनी म्हादय न्हंयची राखण करप खूब गरजेचें अशें पाटकार हांणी सांगलें। ह्या म्हत्वाच्या गजालींची राखण करपाक तशेंच रोजगार निर्माण करपाक सत्ताधारी पक्षाक अपेस आयला अशें पाटकर हांणी म्हळें। कोळशाची येरादारी बंद करप हें आपल्या पक्षाचें प्राधान्य आसतलें अशें तांणी सांगलें। गोंय पर्यटन क्षेत्राचेर आदारून आशिल्ल्यान पर्यटन उद्देगाक पुनर्जीवीत करप गरजेचें आसा अशें पाटकार हांणी म्हळें। दर्यादेगो आनी थंयच्या लोकांच्या हिताची राखण करतले आनी आमच्या लोकांक दोट्टी नागरिकत्व मेळपा मेरेन आमी OCI सुविधा चालू दवरतले अशें जाहीरनाम्यान स्पश्ट केलां। केरी फोंडेच्या श्री विजयदुर्गा देवस्थानाचो सुवर्ण शिखर कलश प्रतिश्ठापना महोत्सव काल जालो। शृंगेरी पिठाचे जगद्गुरू शंकराचार्य श्री श्री अनंत विभूषित विधुशेखर महाराज हांच्या हस्तुकी आनी संजय किर्लोस्कर हांच्या हजेरेन ह्या सुवाळ्यांत हो सुवर्ण कलश विधिवत प्रतिश्ठापीत जालो। गोमंतकांतल्या देवळांक कितल्याशाच वर्सांचो संपन्न इतिहास आसा आनी अशा देवळांची गौरव संपन्नता वाडीक लागूंक जाय अशें जगद्गुरू शंकराचार्य विधुशेखर भारती स्वामी हांणी सांगलें। आयच्यान श्री विजयदुर्गा देवस्थान केरी हांगा सहस्त्रचंडी अनुष्ठानाक सुरवात जातले। हे अनुष्ठान 26 एप्रिल मेरेन चलतलें। लोक कल्याणा खातीर आयोजीत केल्ल्या ह्या अनुष्ठानाक हाजर रावन सगळ्या भाविकांनी तीर्थ प्रसादाचो लाव घेवचो अशें आवाहन देवस्थानाचे अध्यक्ष डॉ संतोष देसाय हांणी केलां। राष्ट्रीय चांचणी एजन्सी NTA हांणी विद्यापीठ अनुदान आयोग राष्ट्रीय पात्रताय चांचणी UGC NET जून 2024 खातीर नोंदणी प्रक्रिया सुरू केल्या। इत्सूक उमेदवारांनी अधिकृत संकेतथळार उपलब्ध आशिल्ल्या दुव्या वरवीं राष्ट्रीय पात्रताय चांचणी खातीर अर्ज करूं येता। 10 मे मेरेन नोंदणी प्रक्रिया चालू उरतली। ऑनलायन मोडा वरवीं परीक्षा शुल्क सादर करपाची निमाणी तारीख 11 ते 12 मे मेरेन आसा। उमेदवारांनी आपल्या अर्जांत कितें चूक उरल्या चुकीची दुरुस्ती 13 मे ते 15 मे मेरेन करूं येता। UGCच्या अधिसुचोवणे प्रमाण पात्र उमेदवारांक ज्युनियर रिसर्च फेलोशीप, सहाय्यक प्राध्यापक नेमणूक आनी 83 विशयांत PhD करपा खातीर प्रवेश मेळोवपाक संद मेळटली। ही परीक्षा अंदू 16 जूनाक जातली अशें विद्यापीठ अनुदान आयोगान कळीत केलां। आय लीग सर्ती खातीर पात्र थारपाची स्पोर्टिंग क्लब दी गोवाची आस्त आयतारा सोंपली। वास्कोच्या टिळक मैदानार जाल्ल्या 2nd डिव्हिजन विभागीय आय लीग फुटबॉल सर्तीन गोंयच्याच डेपो स्पोर्ट्स क्लबा कडल्यान तांकां 1-8-0 अशा गोलांनी हार खावची पडली। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो।